न्हू. आमी आयताराक ते म्हागेली भितर टिकी टिकी जाता म्हणून म्हाका दिसलें भितर लूज जाला दिसता म्हाका वयर कार्बन येयला म्हणून. पूण तो कार्बन येवं ना लास्टाक. तो कार्बन हें केलो टायट केला आनी तो गेलो. पूण तेंय बी तें तशेंच जावपाक लागलें. ते कार्बन येयलें म्हणून ते कितें जालें तें आमकां खबर नाशिल्लें भितर. आतां 3 दीस जाले आमकां लायट ना. कांयच करूंक मेळना पावर भितर. येता वयता 3 दीस जाले लायट ना. काल मेल्ले न्हू कोणाचे. आतां ते काल मागीर परत हाडले कोणाक. परत हाडले ते म्हणपाक लागले की ती केबलाची मिस्टेक. आनी ते उठले आनी पळयले आनी हे गेले खांब्या कडेन पळयले आनी त्या भायल्या भायर गेले. आमकां कांय सांगूंकूय ना कितें म्हणटा तें. आमकां कळूं ना तें कितें जालां म्हणटा ती फॉल्ट. पण तुमकां त्रास जाता रातचे त्रास जाता न्ही. कांय ना न्ही. लायट ना म्हणटकीर आनी कितें जातलें घरांक. कांयच करूंक मेळना लायट ना जाल्यार. फॅन ना माती ना न्हीद पेड्ड्यार वयल्यान मागीर आजार बरें ना जावप. नाव कितें तुगेलें? दिवाकर कवळेकर. लाईट ना हय. आणि पळय हांगा पावस येयला तेन्ना उदक भरिल्लें हांगा. मागीर चेड्यान पांयान दवरलें ताका शॉक लागले. आतां ती आसा ती केबलाची फॉल्ट. ती गॅस पायपाची ते घालपा येयले तेन्ना हांवें सांगिल्लें तांकां हांगा लायटीचे हे आसा म्हण. तेणे मागीर आयकून आनी तांणी खणले आनी ते पायप घालून गेले ते गॅसीचे पायप लावन. गॅसीचे. आतां लायट ना. आतां लायट ना आमकां 3 दीस. पण शॉक येता म्हणून सांगले तुमी ते डिपार्टमेंटान. काल येयले ते पळोवपा. तांकां सांगलें हांवें ते मागीर चेड्याक शॉक लागले म्हण. हय. ते पयले आनी गेले ते. काय सांगू ना काय ना आमकां. तुमी सकाळी येवन भितर पळोवपाक जाता. आमदारां मेळ्ळा तुमी? ना ना, आमदारां मेळना. मेळना. आमी फक्त डिपार्टमेंटाक कॉल आपयले 3 केलो. दिसांनी ते तेंच्यांनी आमकां 3-4 फावटी फोन केलो. सगळ्यांनी केलो. वाड्यावयल्यान सगळ्यांनी केलो फोन. कोणाचो फोन घेता कोणाचो घेयना. सगळ्यांनी फोन करून सांगले तेंकां अशें अशें आसा म्हणून. तेंच्यांनी येवन हांगा पळयले पूण एक्शन काय घेवना. 3 दीस जाले. भुरग्यांक त्रास जाता. जाणटी आसा तांकां त्रास जाता. आमगे फ्रिजी सगळे आसलेले ते पिड्ड्यार जाले. हे कोणाची मिस्टेक? आमची काय ना न्ही. लायट ना म्हणून आमगे भुरग्यांकूय त्रास जाता. इस्कॉला वचपाची भुरगीं आसा. आनी आतां आमी कितें म्हणून हें करपाचें? कोणा सांगपाचें? पण आमदारां कित्याक मेळना तुमी? आमदाराक आमी पयलीं पळोवया म्हटलें येता काय ना. ते आयज तेंच्यांनी येता म्हटलें न्ही. आयज येवना. 9 जायसर पयलीं. मागीर विनायकाक फोन केलो आनी सांगलें अशें अशें आसा म्हणून. मागीर तेणें सांगलें आपूण पळयता कितें जाता तें आपले कडेन अशें म्हणून. नाव कितें तुगेलें? सुकांती कोंबात. दीस जालो हो इश्यू चालू आसा. म्हाका कालूच कळ्ळो. हांवें ऑलरेडी डिपार्टमेंटाक इन्फॉर्म केलो. प्लस जे अडानी गॅसीचे जे टेक्निकल डिपार्टमेंट आसा तांकांय इन्फॉर्म केलो. कालचे काल तो रेक्टिफाय जावपाक जाय आशिल्लो. कित्याक तेजे एक दीस पयलीं हांगा हो लो लायन एरिया म्हणटकूच हांगाल्यान जो केबल गेला अंडरग्राउंड LT केबल, जो LT केबल डॅमेज केलो. कोणेन केलो? अडानी गॅसीन डॅमेज केलो. हांव म्हणटा डॅमेज केलो जाल्यार तुमी तो रिपेर करपा आसलेलो. त्या जाग्यार उदक भरलेले त्या कारणान भुरग्याक तो लिकेज म्हाजे हिसपान शॉक मारलो. म्हाका दिसता हे मेजर कितें जावपाचें आशिल्लें ते म्हाजे हिसपान देवा कृपेन वाचले. ऑलरेडी तेंच्यांनी तो येवन रिपेर इमिजिएटली करपाचो करूं ना. पयली गोश्ट सगळ्यांक फॉल्टी म्हणटा तो ऑथॉरिटी. कारण जर केबल तर कितेंय घालता या कसलीय लायन व्हरता, गॅस व्हरप, PWD व्हरप या इलेक्ट्रिकल केबल व्हरप, टोटली म्हटल्यार एक ब्लू प्रिंट आसपा आसलेलो. कारण नाजाल्यार लोकल्सांक कॉन्फिडन्सान घेवपा आसलो. लोकल्सांनी ऑलरेडी खबर आहा न्ही खंयच्यान केबल कितें केला तो. तेंच्यांनी तेंचे कडल्यान कन्सर्न घेवन बाबा हांगाल्यान एक केबल गेला, हांगाल्यान लायन व्हरनाका, डॅमेज जावपाक शकता. हे कन्सर्न घेवन करपाक आशिल्लो. तेंचे कडेन कांयच ब्लू प्रिंट ना, कांयच रोड मॅप ना. येता डायरेक्टली JCB घालता, पिकास मारता, फोडटा, कितेंय करता. फाल्यां त्रास कोण जाता? लोकांक त्रास जाता. आतां तुमकां सांगपा म्हटल्यार हेजो कॉन्सिक्वन्सीस हांव सांगता. जर तर हो डॅमेज जावन हानी तर चड वाडलेली न्ही जाल्यार घरांची TV, फ्रीज हे वयतलेच आशिल्ले. जर तर 440 जावन तर घरान तर कोण नाशिल्लो आनी शॉर्ट सर्किट जाल्ले न्ही जाल्यार घरानूच उजो पेट्टा आसलेलो. घरा तुमी पयले आसतली लागीं लागीं तेकोन घरा आसा. जर तर एक सिलिंडराक तर चुकून सुद्दां कितें जालें न्ही सायडींची घरां वयतली आशिल्ली. त्या भायर तो भुरगो आशिल्लो, ल्हान भुरगो आशिल्लो. फाटल्या एपाक डेंगू केसी खातीर 5 वर्साचो भुरगो मेलोन बोळा जाला. मिनिस्टर्स गेले, सगळे गेले आनी उजवाती पुढे घेवन एक समर्थन दिलें. हेच करतले आशिल्ले हेच्या फुडें. हांव म्हणटा तुमी प्रॉपर सोल्युशन कितें करना. जे कितें जालां त्याच टायमार बरें मिस्टेक जाता सगळ्यां कडेन. मग अशी न्ही एवरी टायम ही कितें ही मेजर मिस्टेक.